अटल सेतू पूल सोंपता थंय जंक्शनार लोकांचो सगळो घुस्पागोंदळ जाता. मेरशे कशें वचप लोकांक कळना. सगळें कन्फ्युजन सरकारान करून दवरला, मात फायनी लोकांक मारता. हाका लागून ह्या सुवातेर भयंकर गर्दी जाता. संबंदितांनी हातूंत लक्ष घालचें म्हण समाज सुदारक शंकर पोळजी हांणी मागणी केल्या. RDX Goa bureau report. Hello friend, Shankar Polji आमच्या गोंया खातीर. हांव मेरशे, पणजे आनी ओल्ड गोवा वयता त्या जंक्शनाचेर आसा आनी ह्या जंक्शनाचेर जे डेली कंजेशन जाता न्हू, कितें because of wrong planning. कितें आयज ज्या पद्दतीन सरकारान पयशे मोडले, थावजंड थावजंड्स ऑफ क्रोर मोडून हे बांदले, ब्रिजीस बांदले, कितें फ्लायओवर्स बांदले, जे इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलप केलें, आमी एप्रिशिएट करता, पूण प्लॅनिंग कित्याक ना रे? प्लॅनिंग कित्याक ना? आतां पणजेच्यान कोण जो मेरशे वयता न्हू, तो सारको कन्फ्युजूच जाता सारको ह्या रोडाचेर. ताका कळा सुद्दां ना कितें करपाचें तें, खंयचे वाटेन वचपाचो तो. कोण नो एंट्रीन घुसता, कितें एक्सिडंट जाता आनी एम्बुलन्स हांगासून एम्बुलन्स येयली काय आनी मेन त्रास जाता एम्बुलन्स सुद्दां क्रॉस पास जावपाक. सो हेजेर सरकारान दखल घेवपाक जाय. स्मार्ट सिटी, स्मार्ट सिटी म्हणटा, कसली स्मार्ट सिटी ही? स्मार्ट सिटी तुमची आं, हें सगळें कंजेशन करून हे तुमी गोवोरमेंटान कंजेशन केलां मरे आनी तालांव आमकां मारतात. रॉंग सायडीन येयलो आनी हेतून येयलो तेतून येयलो करून रातचे अरे दोनांक सुद्दां कन्फ्युजन जाता, खंयचे वाटेन वचपाचें तें कळना. कितें रे, तुमी फक्त पयशे करा, तालांव मारा मारा आनी आमकां तुमचे पयले जे आमकां दितात न्हू इन्फ्रास्ट्रक्चर ते सारके रितीन दिया मरे. आं, आतां हे आतां पळय हांगासर गाडी आतां पळय कशें कन्फ्युजींग जाल्लेलें आहा तें. एका वटेन वयर ब्रिजाचें काम चालू आहा, तो ब्रीज बांदला थावजंड्स ऑफ क्रोर्स मोडून आनी आतां परत तुमी तेजो ब्रिजेच्या डामार काडला आनी परत डामार घालतात. कितें करूंक म्हटल्यार तें आमकां खबर ना रे, पूण आमचो पयसो मरे अक्षरशा तुमी मरे वाटेक लायलो सारको. आमच्या टॅक्साचो पयसो, घामा कश्टाचो पयसो, कळ्ळें तुका? पचचो ना तुमकां केन्ना तो. आतां ह्या जंक्शनाचेर कितें तरी सोक्ष मोक्ष लाया ह्या जंक्शनाचो, जेणे करून हांगासर सगळी ट्राफीक सुरळीत जातलो. आतां डिसेंबर हो आनी हांगा जाल्यार आतां सद्याच्या परिस्थितीन जाल्यार सांजचो येवपाचो ना 5-6 सुमार, जेन्ना ऑफिसां बीन सुट्टा तेन्ना. सो ट्राफीक पुलीस, RTO, बाकीचे कन्सर्न डिपार्टमेंट्स मातसो लक्ष घाला आनी हे जे कंजेशन जाता न्हू तें मातशें कमी करा. देव बरें करूं.